कतार कोंकणीचे सरदार करता सदार कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज. Main sponsor Chetan Norona and Family Doha, Qatar. Associate sponsor Space Contracting and Transport. Co-sponsor Nelson D'Souza and Family Doha, Qatar. कोंकणी कॉमेडी Global Konkani Comedy Challenge. So the International 3 तशेंच गल्फ बायलां नास असले इंटरनॅशनल स्पर्धे केल्या उपरांत MCC कतार सादर करता आपल्या 30व्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी संवसारांत शिंपडलेल्या हास्यकारांक आपल्या तालंत आनी पेल्याक हांसयतल्या कलाकारांक एकठांय करून नवोच एक प्रयोग. फकत तुमकां कुसाळां दुखासर हांसोवंक आनी कोवीड पॅन्डमिक वेळी शेळिल्ल्या कलाकारांक नवो हुरूप दिवंक आनी तांच्या तालेतांचें प्रदर्शन करूंक एक अवकाश. हो स्पर्धो सबारांक सबार रितीनी फायद्याचो जातलो म्हूण आमचो भरवसो. सांगताच मोठ्या आयवजाचीं इनामां जिखच्याक एक चॅलेंज. ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज. आमचो MCCचो सालतो अध्यक्ष श्री नवीन सोजू तशेंच कतारचो प्रख्यात उद्यमी आनी लोकांमुगाळ फिलॅन्थ्रोपिस्ट श्री जेराल्ड डिमेल्लो हांच्या समालोचनेन रुपीत जालां ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज. भारत, कतार, UAE, कुवेत आनी बारेन अशे 5 राष्ट्रांची 16 पंगडांनी हातूंत भाग घेतला. हर एका आयतारा एका पंगडाचो एक कॉमेडी शो आसतलो MCCच्या YouTube चॅनलाचेर. हांव रिचर्ड डिसूजा MCCचो सांदो तशेंच माजी अध्यक्ष आजच्या उद्घाटन समारंभाचो कार्यनिर्वाहक. हांगासर आसात आमचे मुखेल सैरे मनादीक फादर आश्विन कार्डोजा, इंडियन कॅथोलिक यूथ मुवमेंट म्हणजे ICYM हाचे प्रस्तुत डिरेक्टर ते. ICYM औंदू तांचो अमृतोत्सव 500 वर्सांचे वार्षिकोत्सव आचरण करतना तांणी सबार योजना मांडून हाडल्यांत. मांडाचे सैरे बाब एरिको जारियो मांड सोबानाचे गुरकार, माजी अध्यक्ष, समाजसेवक, पदां घडणार, कंपोजर, सिंगर, एक्टिविस्ट, कोंकणी खातीर वावुरचो तालेतांचो पुंजो आनी आमच्या समाजीचें एक दिर्वें. हजारांनी प्रशस्तो तांणी जिखल्यात, इन्क्लुडींग राज्य प्रशस्ती. तांचे विशीं हांव चड सांगूंक वचना कित्याक तें मुग्धोचें ना. MCC कतार आमकां हांचो केदाळाय मोठो सहकार, दॅट टू अनकंडिशनल. मानाचो सैरो बाब वॉल्टर नंदळीके. दायजी वर्ल्ड हाचे स्थापक, संचालक आनी डिरेक्टर. एक फामाद पत्रकर्त. पॅन्डमिका वेळार फाटल्या 2 वर्सांनी तांणी तांची शाती संवसाराक दाखयल्या. कश्टांतल्यांक पावचें दायजी TV मुखांत विभिन्न कार्यक्रमां दिवन लोकांक तांचे कश्ट विसरोवच्या बरी तांणी केलां. ही किल्ड आ बोर्डम. सांगून मुग्धेचें न्ही. आमी केन्नाय उलो मारल्यार आमच्या गरजेक पावोवंक ते सदां तयार. ऑलवेज सेल्फलेस कमिटमेंट. मानाचे सैरे लुवी बाब श्री लुईस पिंटो सालत्या अवधेक मांडसोबान हाचे अध्यक्ष. गल्फ कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज यशस्वी तरान प्रदर्शीत जावच्याक तांचो मोठो सहकार आसा. स्वभावान ते तितकेशे चायनिसां वरी तांचे लागीं सोर मेळटा. एडवायस, हेल्प आनी कितेंय. ए परफेक्शनिस्ट. MCC कितेंय कार्य येवजिता तर लुई बाब आनी एरिक बाब गरजेक पावोवंक केन्नाय तयार. ते एक प्रसिद्ध उद्यमी आनी एकदम बिजी मनीस तरी पेल्या खातीर नातुल्यांतलो वेळ ते करतात. मानाचे सैरे बाब जेराल्ड डिमेल्लो. आमचोच MCCचो स्थापक सांदो, कतारचो प्रसिद्ध उद्यमी
लोकां मुगाळ फिलांथ्रोफिस्ट ते जावन आसात. कातारांत ह्या गांवांत कोणेय तरी तांकां कुमोवंक मागली ते केदाळाय तयार आसात. तातूंत जात कात आनी कितेंय ते व्हरून पळयनात. केदाळाय ते कोणाच्या गरजांक तरी पावतात. तांचे लागीं मजत विसान गेलो कोणी खाली हातांनी फाटीं आयिल्लो ना. उजव्या हातांत दिल्लें दाव्या हाताक कळोवंक नजो म्हणलो तांचो ध्येय. तांच्या चिंतपातावनू आनी वावरान किर्लालें मँगलोर क्रिकेट क्लब म्हळ्यार MCC कतार आज 30 वर्सां यशस्वीन संपोवंक पावलां. आमच्या सर्व कार्यक्रमांचे पात्रोनी ते जावन आसात. गुपीत वावर तांचो. आतां हांव MCCचे सालतो प्रेसिडेंट श्री नवीन डिसोजा हांचे लागीं विनंती करता आयच्या सर्व सैऱ्यांक तांणी वेदिका आपोवन हाडची. आमचो सालतो अध्यक्ष एक युवा मुखेली अध्यक्ष जावन तांणी नवें चिंताप हाडलां वेळा काळाक सरी जावन. व्हेरी एन्थुजियास्टीक अँड हार्ड वर्कींग प्रेसिडेंट. तांचे वट्टू काम करूंक बरी मजा येता. हांव आतां उलो दितां आमचो अध्यक्ष श्री नवीन डिसोजा हांचे लागीं तांणी तांची 2 उतरां उलोवच्यांत. वेदीचेर हजर आसल्या सर्व मानाच्या सैऱ्यांक तशेंच आमच्या सर्व विक्षकांक म्हजो प्रणाम. MCC कतार संवसारांतल्या सर्व कोंकणी संघटनां पैकी एक मोलगडो संस्थो. आमी आमच्या मायगांवांतावन पयस आसल्यारय आमच्या मायभाशेक आमी लागीं आसात. फाटल्या 12 वर्सां तावन कोंकणीच्या उदरगते खातीर आमी वावुरून आसात. सांगाताच समाजाच्या बरेपणा खातीर गरजेवंतांक कुमोवंक रक्तदान शिबीर, दुबळ्या भुरग्यांक शिकपाक कुमोवंक इंडियन एम्बेसी हांचे खाल फ्लड रिलीफ फंड, कोवीड फंड हातूंत आमी क्रियाल रितीन पात्र घेवन आसात. कतारांतल्या सर्व कर्नाटका बेस्ड एसोसिएशना पैकी अत्यधीक दान दिल्ली कीर्त MCC कताराक फावो जाता. असली बरी कामां आमी करते आसात. सबार कलाकारांक एक वेदी दिवन कोंकणी भास संस्कृती जिवाळ दवरूंक MCC कतार सदांच वावुरला. पूण फाटल्या 2 वर्सांनी कोरोनाचे करबार जाल्ल्यान वेदीर कोंकणी कार्य उणें जाल्यान आनी हो समस्यो गंभीर रितीन परिगणीत करून सर्व कोंकणी कलाकारांक आदार जावन कोंकणी लोकांक मनोरंजन दिवंक आमी कोंकणी ग्लोबल कॉमेडी चॅलेंज आसा केला. देश विदेशांतल्या सबार पंगडांनी हातूंत भाग घेतला. सर्व कलाकारांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आमी आभारी जावन आसात सर्व आमच्या प्रायोजकांचो, MCC सल्ला समितीचो, कार्यकारी समितीचो तशेंच सर्व आमच्या सांद्यांचो. तुमच्या सहकारान आमी येदे व्हड मॅट काडूंक शकल्या. हर एक MCC कताराच्या व्हड कार्यांनी माणसोबन संस्थाचो व्हड वांटो आसा. ह्या हादी सोद इंटरनॅशनल, गल्फ बायलां नाच आनी आमच्या भुरग्यांक मायभाशेची वळख करून दिवंक येया कोंकणी शिकोवया म्हणलें कार्य आमी मांडून हाडिल्लें. आनी आज ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज आयोजन करूंक तुमी दिल्ल्या सहकाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा. MCC तावन जावची सर्व बरी कामां लोकां थंय पावूंक माध्यमाचो पात्र वर्तो आसा. आनी ह्या कामान आमकां सदांय संगात दिता दायजेवळ माध्यम. मानेस्त वॉल्टर नंदलिके तशेंच दायजेवळ माध्यमाक आमी आभारी जावन आसा. MCC कतार 30 वर्सां पायतेच्या ह्या संदर्भार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज हाची सुरवात आज जातली. सांगाताच
ग्लोबल बायला चॅलेंज आणि ग्लोबल सिंगिंग चॅलेंज आम्ही आयोजन केलां. ह्या विशीं सडीत माहीत मुखल्या दिसांनी आमी कळयतल्या. ह्या संदर्भी संवसारांतल्या सर्व कोंकणी लोकांचो सहकार आमी आशेतां. सांगाता मेळून आमची कोंकणी भास संस्कृती सांबाळूंक आनी आमच्या मुखल्या पिळगेक पावोवंक वावुरया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अध्यक्ष नवीन. आता आमी GKCC ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज ह्या कार्यक्रमाची उद्घाटन करतले. आमी जाणा आजकाल सगळो संवसार चड पडटा एनवायरमेंटा विशयांत. आज परिसर राखच्याक पेंकाड बांदून संवसार आयतो जाला. आमच्या पाप साहेबान आमकां उलो दिला परीक्षीत संरक्षण करच्याक. आमची खंयचीय कामां त्या परिसराक वायट हाडिना जावं म्हूण देखून आमी आमचे प्रयत्न करच्याक येवजिलां. तशें एक रूख आमी लायतले. तो आमच्या ह्या कार्याच्या उगडासाक कलांगणाच्या हितलांत लायतले. ह्या रुखाचें नांव होंगे मरा. हो रूख वाडोवन एक सोबीत रूख जाता आनी वेरी थिक कॅनोपी म्हळ्यार अपुरबायची सावळी हो रूख दिता. तशें सोबीत फुलांय तातूंत जातात आनी ताचें तेल काडून दुखीक वखद जावन पुसतात. आतां हांव आमच्या प्रेसिडेंटाक उलो दितां. आमच्या सोर मानाच्या सैऱ्यांक घेवन तांणी हें जड लावन हें कार्य उद्घाटन करचें. हांव उलो दितां. आमचो स्थापक सांदो बाब जेरे डिमेल्लो हांणी मुखार येवन रुपये 25,000 आयवजाची चॅक फादर अश्विन कार्डोजाक हस्तांतर करचे. हांवें येदोळच सांगलें तिळशिल्ल्या प्रकार ICYMAN सबार कार्यक्रमां हातीन घेतल्यांत तांच्या अमृतोत्सवाच्या संदर्भार आनी तातूंत एक जावन आसा दुबळ्या पिडेस्तांक व्हीलचेअर आनी वॉटर बेड दिवचें. आनी ह्या तांच्या कामांत MCC मेतर जावन आमचो हो ल्हान पाठिंबो आमी तांकां दिला. आतां हांव विनंती करतां फादर अश्विन कार्डोजा तांणी आमचे लागीं 2 शब्द उलोवचे. विधीर हजर असलेल्या सौर मानेस्तनो विधीच्या मुखार आसलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो प्रणाम. पयल्यान पयलें MCC क्रिकेट क्लब कतार 30 वर्सांक तांणी पांय तेंकला म्हणटा आसतना खंडी जावन आमकां सर्वांक संतोश. अध्यक्ष नवीन सोस सर उद्देदारांक आनी सर सान्यांक तुमकां हांव शाबासकी पाठयतां, परबी पाठयतां आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. क्रिकेट कोणाक पसंद ना. खंडीत जावन आमकां सगळ्यांकी पसंद तो खेळ. आमच्या गाद्यांत, आंगणांत, इतलांत, मैदानार खेळटा आसतना सबार लोक, सबार जण तेंचो सांगाता मेळटात. संतोश आमी एकामेका आशार पाशार करता आनी तोच संतोश त्या गल्पाच्या रेवेर तांच्या वावुरा निमती पयस पयस आसल्ल्यांक सांगाता हाडन तांचोय तो संतोश मोग आनी एकवट सोडोवंक कतार MCC ह्या क्लबाच्यांनी फाटल्या 30 वर्सां तावन जायतो वावर केला, जायती मिनत केल्या. खंडीत जावन तांकां हांव शाबासकी परत शाबासकी पाठयतां. कित्याक त्या गांवांत वचून आमच्या सर लोकांक सांगात हाडचें तितलें सुलाभायचें न्ही, पूण तें काम तुमी ह्या क्लबा मुखांत केलां. आनी तितलें मात न्ही, जायतो वावर
ह्या क्रिकेट क्लबा मुखांत्र ते करन आसात बरीं कामां समाजीक गरजेवंतांक दुबळ्यांक हेरांक ते पावल्यात आनी आमकां कळीत आसा खंडी जावन तें जावन आसा तांचें बरें मन आनी विशेश रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकां कित्याक म्हळ्यार आमी आमचे ह्या वर्सा ICYM 500 वर्सां 70 आनी 5 वर्सांचो जुबलेव आमी संभ्रम करता आनी ह्या विशयांत आमी पोस्टर स्टेटसार गेल्ले आनी तें पळोवन तांणी तांचें उदार म्हूण तक्षण म्हाका कॉल करून फादर आमी तुमच्या वावरांत आमी सहकार दिता सांगात दिता आनी तुमी तुमचें उदार म्हूण आमचें तें दाखयलां तुमकां हांव समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा त्या तुमच्या बऱ्या मनाक कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमकां कळीत आसा आमी थोडे फावटी केवल स्टेटस पळोवन तांणी तांचें उदार म्हूण आमचें तें दाखयलां तांच्या बऱ्या वावराक हांव शबासकी म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा तुमकां क्रिकेट पसंद म्हज्या संदेशांत क्रिकेटाचेच शब्द हांव वापरतलो क्रिकेट जिवीत म्हणल्यार क्रिकेटांत तुमी सर बॅट्समॅन आनी थंयसर स्पिन बॉल वायड बॉल गुगली बॉल फास्ट बॉल पिच बॉल कशेय बॉल पडोवंक पुरो पूण भावार्थ मुखांत ते तुमी बरें करून तुमच्या फिल्डांत खेळा खंडी जावन तुमकां जीक लाभतली तशेंच तुमच्या बऱ्या कामा मारिफात तुमच्या सेवे मारिफात 4 आनी 6 मारा आनी कोणशाक तुमच्या ती कीर्त त्या क्लबाची कीर्त पावोवन दी तुमचें तावन बरेंपण त्या कोणशाक आसलेल्या त्या भावा भयणीक पावोवन दी म्हणून आशेता हांव तशेंच आतां तुमी 30 वर्सांचो संभ्रम आचरण करतात तशेंच हाफ सेंच्युरी आनी सेंच्युरी मुखांत्र जायत्या लोकांक ह्या क्लबांत हांव संतोश लाभोवन दी आनी अखेरेक आमी क्रिकेट खेळटा आसतना खंडीत जावन जायते फावटी आमी थंयसर 3 संगती उडास करचे पडटा कॉन्सन्ट्रेशन कम्युनिकेशन आनी कमिटमेंट ह्या मारिफात मुखल्या दिसांनी तुमचो वावर संवसाराच्या कोणशाक पावोवन दी आनी मुखली ह्या वर्सा खातीर आचरण करचे खातीर जायतीं कार्यक्रमां तुमी मांडून हाडल्यात खंडीत जावन ती सर्व यशस्वी जावं दी म्हणून हांव मागतां एब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 वोळ 16 अशी आसा हेरांक बरें करूंक आनी दान धर्म दिवंक विसर नाकात असलीं बलिदानां देवाक मानवतात तर तुमकां MCC क्रिकेट क्लब ह्या मुखांत्र जायत्या जाणांक तुमी खेळोंक अवकाश या तुमी खेळा आनी तो संतोश तुमच्या वावरा मारिफात सगळ्यांक पासारून दी हो अवकाश म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा समेस्तांक देव बरें करूं देव बरें करूं फादर अश्विन तुमी दिल्ल्या संदेशाक आतां हांव उलो दितां आमचे मानाचे सैरे सदांय आमचे सांगाती इश्ट मान सभानाचो गुरकार बाब एरिक ओजारियो हांणी आमचे लागीं तांची 2 उतरां उलोवची आनी तांचो संदेश दिवचो वेदीर अष्टगण्यानो नमस्कार अध्यक्ष बाब नवीन पात्रोन बाब जेरी फादर अश्विन इश्ट आमचो सांगाती बाब वॉल्टर बाब लुई माणसोबान आनी MCC कातार आमचो संबंद मोगाचो आमचो संबंद जायत्या वर्सांचो व्हड कार्य हें दोळूच आमी केल्यात सांगाता आमच्या कश्टांत तुमी मेतेर जाल्यात तुमच्या वावरांत आमी भागीदार जाल्या आज येदो व्हडलो एक स्पर्धो ग्लोबल लेवलाचेर संवसारीक मट्टाचेर तुमी मांडून हाडला पयल्यान पयलें तुमच्या 30 वर्सांच्या संभ्रमाक हांव परबीन दितां शबासकी पटयता आनी हो स्पर्धो ह्या स्पर्धा मुखांत कोंकणी फोकाणाच्या कलेक एक नवो जीव भरून दिवंक मागता कित्याक म्हळ्यार कोंकणी संगीत जिवाळ आसा कोंकणी नाटक ही जिवाळ आसात पूण फोकाणांत खंय कोंकणी पाटी आसा तुळू फोकाणां पळयल्यार आमकां तें कळटा म्हूण बगताले पूण ह्या स्पर्धा द्वारे आनी तुमी दवरल्या इनामां द्वारे एक व्हडलो प्रोत्साह आमच्या फोकाणाच्या ह्या कलेक मेळटलो अशें हांव आशेतां
मुकल्या दिसांनी तुमी ग्लोबल बायला चॅलेंज, ग्लोबल सिंगींग चॅलेंज म्हणून हाडटात म्हूण आयकता. आमकां जबाबदारी दिया. आमी तुमचेच येदोळ आमी सांगाता काम केलां. मुकल्या दिसांनी आमी सांगाता काम करया. तुमच्या ह्या वावरांत आमची कितें माहीत आसा, कितें अनुभव आसा, तुमच्या सांगाता वांटून घेवंक आमी केन्नाय तयार. आज सैरवाजान आपोवन आमकां हो मान दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं बाब एरिक. आतां हांव उलो दितां आनी एक आमचो मनाचे सैरे दायजीचे वॉल्टर नंदलिके हांणी तांची 2 उतरां तांचो संदेश आमकां दिवचो. हांगासर वेदीर आशिल्ल्या मानदीक बाब अश्विन, एरिक बाब आनी आमचे इश्ट लुवी बाब, जेरी बाब आनी अध्यक्ष नवीन आनी हांगासर MCC यूट्यूब चॅनलार हे कार्यक्रम पळयतल्या तुमकां सोमेस्तांक म्हजो नमस्कार. भोवशा MCC आनी दायजी वर्ल्डाचो संबंद तो दायजी वर्ल्ड सुरू जावच्या दिसा तावनूच आशिल्लो. म्हाका दिसता फाटल्या 20-21 वर्सां तावन आमी सांगता तांचो पाटिंबो आमकां मेळ्ळा. तवळ तवळ तांकां सांगलां व्हडल्या मट्टार गल्फाच्या ह्या गल्फातावन व्हडल्या मट्टार MCCन आमकां सपोर्ट केला. आनी विशेश जावन म्हाका उरतो गौरव भोगता 3 आनी बायला गल्फ कंटेस्ट जाल्ल्या वेळार आमी तातूंत इनवॉल्व जावन हांवूय थंयसर दोहा पावुल्लो. त्या कार्यक्रमांत वांटेली जावन जाल्लो आसा आनी भोव खुशी म्हळ्यार तें कार्यक्रम भोव यशस्वी जावन MCC एक संघ कसो कितें म्हणलें सगळ्या संवसाराक दाखोवन दिल्लें आसा. आनी आज तांणी हो एक ग्लोबल कॉमेडी चॅलेंज, कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज कितें आसा केला तें आमकां फाटल्या 2 वर्सां पयलें 1.5-2 वर्सां पयलें कोरोना येताना सगळे घरा भितर आसतना टीव्हीचेर आमकां भिवचेत न्यूज येतले, न्यूज पेपराचेर बेश्टे येतले या ऑनलायनाचेर बेश्टे येतले. तो वेळ हांवें रियलायज केल्लें आसा की लोकांक टेन्शन आसतना फकत 2 गजाली मात्र संतोश दिवंक शकतात म्हणून, म्हळ्यार मनोरंजनांत एक संगीत आनी दुसरें कॉमेडी. जायत्या लोकांनी संगीत आयकून आपल्या मोतीची बेजाराय पयस केल्ली आसा आनी कितलेशाच लोकांनी कॉमेडी खंय जावन युट्यूबार वचून सोदून तांच्या मोतीची बेजाराई पयस केल्ली आसा. आनी ताका सूक्त जावन MCCन आज हो ग्लोबली म्हळ्यार वर्च्युअल जावन हो स्पर्धो आसा केला. आनी म्हाका एक विशेश भोगता कित्याक म्हळ्यार केवल एक स्किट केल्ल्या टिमाक पयलें प्रायज जावन 1 लाख रुपया मेळटा. भोवशा कन्नडांत आनी तुडून तूं हे 1 लाख रुपया कोणूय दिल्यात की ना तें म्हाका गोत्तू ना. पूण MCCन तांणी इतलें व्हडलें उदार म्हूण दाखयलां. हांव म्हणी आसलो जाल्यार 1 लाख रुपया दिवचे जाल्यार उण्यार उणें त्या टिमांत हांव 10 स्किट्टां म्हणी करयतालो. एरिक बाबू 25 करयतालो. म्हळ्यार पयशे दिवच्या खातीर न्ही, तांचे तावन आनी किसड तालेंत भायर काडच्या खातीर. पूण तांच्या त्या बऱ्या मनाक हांव तांकां शाबासकी उसारतां. आनी खंडी जावन मुखार तांणी तें चिंतलें आसा बायलां आनी सिंगिंगांत तांकां आमचो पार्टी बसतलो आनी व्हडल्या मट्टार आमी बऱ्या रितीर सगळ्या संवसाराक प्रसार जावच्या बरें तें आमी करया म्हणून हांव तांचे लागीं सांगूंक येता. आनी अखेर करचे पयलें फादर अश्विनान क्रिकेटीच्या लँग्वेजार एक तांणी संदेश दिलो. म्हळ्यार MCCच्यांनी 6 मारला, 4 मारला, वायडी घाला, पुरा घाला म्हणून. पूण म्हाका एक सांगूंक खुशी जाता MCCच्यांनी आज पर्यंत नो बॉल एक घालूं ना. तांणी गल्लो आसा जाल्यार खाली बाउन्सर मात्र हले प्रोग्राम करन आनी मुखार हले बाउन्सर जायते ते करून दित. आनी गल्फांतल्या आनी सगळ्या संवसारांत खंयच्याय एका एसोसिएशनान असले मॅट काडले ना. MCCन हांव सांगता कोविडा उपरांत पयल्या फावटी इतल्या उदार मनान इतल्या व्हडल्या मोप्पान एक व्हडलें मॅट काडलां. आनी कितें मुखार वचून दीत आमी तांच्या सांगत आसा. आनी ह्या स्पर्धेक हांव बरें मागतां आनी तूं पार्टिसिपेट केल्ल्यांक सगळ्यांक बरें मागतां. आनी हो अवकाश म्हाका आज तुमी हांगा सैरो जावन आपयल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं वळटी बाब तुमी दिल्ल्या संदेशा खातीर. खंडीत जावन MCC मानसोबान दैजी
आमी ओट्टूकच वावुरतले हांव आनी मुखारी आमी सांगल्या बरी 2 प्रोग्राम आसात तांतूय आमी सांगता वावुरतले हांव म्हूण खंडीत म्हाका भोगता. आतां हांव उलो दितां MCCचो प्रेसिडेंट नवीन डिसोजा हांणी रुपये 3 लाखांची चॅक ह्या वर्साची कुमोग जावन आमचो वायस प्रेसिडेंट तशेंच MCCQ ट्रस्टी श्री फ्रेडरीक डिसोजाक हस्तांतर करच्याक. आमी MCC 4 वर्सां आदीं MCCQ मँगलोर क्रिकेट क्लब कतार चॅरिटेबल ट्रस्ट फॉर एज्युकेशन म्हूण आसा केला आनी ह्या फाटल्या 4 वर्सांनी हर एका वर्सा आमी 25-30 भुरग्यांक तांचें शिकाप मुंदरसुच्या खातीर आमी कुमोग दिल्या आनी हें ट्रस्ट आमी हांगासर रिजिस्टर केलां आनी तें ट्रस्ट आमी वाडोवनूच आसा. आनी ह्या ट्रस्टांत तावन कोणाच्या भुरग्यांक खंयचो आमी हे हेल्प करता पळय तांकां चुनाव करचे हें काम आमी कातोलीक बोर्ड हांकां दिलां आनी तांणी उडपी देसीज आनी मँगलोर देसीजांत तन्विसल्या भुरग्यांक मात्र हें मेळटा. हातूंत कातोलीक बोर्डान शिकच्या 4 भुरग्यांक जात कातलिकी नासतना आमी आय वॉज वणतले हांव. आतां आमचो ट्रस्टी तशेंच वायस प्रेसिडेंट श्री फ्रेडरीक डिसोजाक हस्तांतर करतात. ह्या वर्सा आमी उडपी आनी मँगलोर देसीजीच्या सुमार 30 भुरग्यांक ह्या शिकपा फंडांतून कुमोग जावन विंचून काडल्यांत. आतां हांव तुमकां वळख करून दिवंक आशेतां GKCC गल्फ कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज स्पर्धाचो अँकर कार्यनिर्वाहक श्री रोनाल्ड रॉड्रिगसाक. MCCचो संदो 30 वर्सां कतारांत वस्ती करून पाटी गांवाक ते पावल्यात. कतार जावं गांवांत जावं कोंकणीची सेवा तांणी सांडूंक ना. तुमी सर्व आनी देखलां जावंक पुरो आयले वार दैजी टीव्हीचेर तांचे 2 कॉमेडी शो प्रसार जाल्यात. 2 घडी कुशेन काडी हांतू अ नॅचरल कॉमेडियन आनी आय लायक दॅट शो व्हेरी मच. एक नाटक बरयणार दिग्दर्शक ॲक्टर कवी लेखक तांची कवनां ऑल इंडिया रेडिओचेर प्रसार जाल्यांत. रखनो पैनारी उदयवाणी आनी दिव्यावाणीचेर तांची लेखनां फायज जाल्यांत. कोंकण टोस्ट मास्टर्स क्लब कतार हाचे ते प्रेसिडेंट जावन वावुरल्यात. तशेंच MCCन ती तांणी लिडरशीप रोल्स निर्वाहन केल्यात. ह्युमरस स्पीच कॉन्टेस्ट ऑफ टोस्ट मास्टर्स हातूंत तांणी जायतीं बहुमानां जोडल्यांत. कोंकणी तुळू भाशेंत तांणी एक अपुर्बायसो नटकुळो बरोवन तो ॲक्ट केला आनी तुळुकुटान आसा केल्ल्या स्पर्धांत तांकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा. तर हांगासर आयत्या जाला MCCचो कॉमेडी किंग श्री रोनाल्ड रॉड्रिगस. GKCC कार्यक्रम चलोवन वचच्यात. देव बरें करूं. रिची बाबू सोस तुमकां. MCC कतार कोंकणीचे सरदार अभिमानान आनी दरबारान करतात सदर. फुलोवंक तुमचीं मोना दोलोवंक तुमचीं भावना रोसाळ फोकाना मसाळ नटना हास्यांचो तुरो कुचिल्यांचो मुरमुरो. आतां तुमचे मुखार MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज हो स्पर्धो आंतरराष्ट्रीय मट्टार चलता आनी अख्ख्या संवसारांतल्या 16 पंगड्यांनी हातूंत पात्र गेल्या. जिखिल्ल्या पंगडाक मेळटलें पयलें इनाम ₹1 लाख, दुसरें इनाम ₹50,000 आनी तिसरें इनाम ₹25,000. त्या शिवाय उत्तीम हास्यनट, उत्तीम हास्यनटी, उत्तीम संगीत, उत्तीम विशय, उत्तीम पंगड आनी उत्तीम व्हिडिओग्राफी अशें ₹10,000ची 6 वैयक्तीक इनामांय आसतलीं. हो स्पर्धो MCC कतार हांच्या YouTube चॅनलाचेर हर एका आयतारा प्रसार जातलो आनी हातूंत पात्र घेवचे पंगड ह्या परी आसात. बहरेन बिंदास कलाकार, दी एक्सप्रेशन्स, पेद्रू वायन्स, ट्रेंडिंग शील्ड TV, लुसीबाय आनी पंगड, हसमुख तारा कोंकण एसोसिएशन मीरा रोड मुंबई, कलाप्रीत पालदाने, सिम्फनी होन्नावर, विचित्र जोडे, कतार कॉमेडी पोरबुलू कतार,
पोखरी पोर्बुलो दुबय, खुशाली कतार, पिनाकल कुवेट, दोहा पोखरीस कतार, कॉमेडी कलाकार मंगळूर आणि कॉमेडी कंपनी मंगळूर. ह्या स्पर्धेची वरवणी अशी जातली. हास्य आनी ताचें प्रदर्शन हातूं फोकान नटन नेसान आनी प्रदर्शन हाका 5.5 अंके. चिंताप आनी विशय आनी हो विशय ह्या नाटकुळ्याक कशें लागू जाता म्हूण वरवणी हाका 10 अंके. कोंकणी शब्दांचो उपयोग स्पश्ट आनी सारकें कोंकणी उच्चारण हाका 10 अंके. संगीताक 10 अंके. वरयणाराची विंचोवणी हाका 10 अंके. तांत्रिकता हातूंत व्हिडिओग्राफी, उजवाड आनी आवाज हाका 10 अंके. ह्या स्पर्धेचे फलितांश स्पर्धेच्या अखेरेक आमी तिळशितल्या. ह्या स्पर्धेची वरवणी करूंक कोंकणी कला आनी संस्कृती क्षेत्रांत खळनासतना वळनासतना गळोवन हेळिल्ल्या मानेस्तांक आमी वेंचून काडला आनी हांची परिचय करून दिवंक म्हाका अभिमान भोगता. कोंकणी समाजेन सर्वांक आसा हाची परिचय. कोंकण करावळेचो हास्यांचो राय. कोंकणी नाटक क्षेत्रांत नांवाडलेलो मानाय. लोकांक पोटभर हांसय हसूं हांसो दिये. सुमार 25 वयर नाटक लेखल्यात. 100 वयर नाटक निर्देशीत केल्यात. 500 वयर स्टेज शो दिल्यात. वटारा कन्नड धारावाही, सहाना तुळू टेलिफिल्मान नटन केलां. हिप हिप हुरे, कुच कुच कुचिल्यो, हास हास हासकुळे हास्य पुंजो प्रदर्शीत केला. डॉल फेल चल, पोकाना पोकाना 2000, हिप हिप हुरे हास्य कोवळ्यो रचल्यात. प्रोफेसर सैतान जादू प्रदर्शनाची 50 वयर प्रदर्शनां. बोंगल्यान मोग आनी मैपास, टुवी टुवी टुवी, SMA 6260 पवाडापुरच्या संत लॉरेन्स सिनेमांनी नटन केलां. हांकां 1998 इसवेंत कॉन्कॅप संस्थेंत हास्यराय बिरूद, 2001 इसवेंत कोंकण करावळ कलाकारांतून कलाश्रेश्ठ बिरूद, 2006 इसवेंत कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमींतून गौरव कला प्रशस्ती, 2009 इसवेंत कर्नाटक संघ शारजातून हास्य चक्रवर्ती बिरूद, 2009 इसवेंत युनायटेड यंगस्टर्स हांचेतून बंगराळें पदक, 2013 इसवेंत कोंकण कुटुंब बहारीन हांचेतून प्रशस्ती पुरस्कार, 2014 इसवेंत करावळ कोंकण मंगळूर हांचेतून प्रशस्ती पुरस्कार. आतां हांव अभिमानान आनी मानान स्वागत करतां MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज असो वरयणार डॉल्ला बाब कुटीन मंगळूर. बाब डॉल्ला आनी दयाकन वेदिक येवचें आनी हांकां यादिस्तिका दिवन मान करतले MCC कतार हाचे माजी अध्यक्ष आनी आतांचे सल्लागार बाब ऑल्विन डिसोजा. देव बरें करूं डॉल्ला बाब आनी बाब ऑल्विन डिसोजा तुमकां. बहुमुखी तालेंताचो पुंजो, बहुभाशा सिनेमा कलाकार, एक कार्यनिर्वाहक, संघटक, राजकीय मुखेली, सामाजीक कार्यकर्ते अशें वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी वावुरला. मांड सोबन संस्थेचो स्थापक संदो. फाटल्या 30 आनी 100 वर्सांनी मांड सोबनाच्या हर एका कार्यांच्या यशस्वींत कळनांतलो आनी वळनांतलो वावर. नाटक आनी सिनेमा क्षेत्रांत फामाद. बंगार मनीस, ओंकार मेस्त्री, मागीरचे मागीर, विशेंतीचे भाव नाटकांनी, तशेंच धाकटेर दाम्यांव धारावाहीन नटन. रिक्षा ड्रायव्हर, अप्पे टिचर, पम्मानें द ग्रेट, नशिबाचो खेळ, सोफिया, अशें जालें कशें, प्लॅनिंग देवाचें, जावय नंबर 1, बेणकार, वट्टांतलें फूल, अनुक्ता, बन्न बन्नद बदुकू अशें कोंकणी कन्नडा तुळू भाशांनी नटन करून त्रिभाषा कलाकार बिरूद. रचना क्रिस्तांव उद्यमीचे संघाचो अध्यक्ष जावन, कोंकणी प्रचार संचलनाचो अध्यक्ष जावन, कोंकणी अकादमीचो सांदो जावन, मॅको सहकारी संस्थेचो उपाध्यक्ष जावन, प्रगती कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचो निर्देशक जावन सेवा दिल्या. प्रस्तुत दक्षिण कन्नड जिल्हा काँग्रेस पक्षाचो प्रधान कार्यदर्शी तशेंच मंगळूर DCCच्या गोल्डीक परिशदेचो सांदो बाब स्टॅनी अल्वारेस हांकां MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज असो वरयणार जावन मोगाचो आनी मानाचो स्वागत मागता. आतां बाब स्टॅनी अल्वारेस आनी मुखार येवचें आनी हांकां यादिस्तिका दिवन मान करतली MCC कतार हाची सांदेपणाची कार्यदर्शीन बाय मीना मस्करेनस.
देव बरें करूं बाब स्टॅनी अल्वारीस आनी बाय मीना मास्कारेन तुमकां 60 वयर नाटकांनी केलां नटन 55 वयर नाटकाचें दिलां निर्देशन जशें आदीं तशें आतां आनीक आजाळ नाटक लिखल्यात बायबल आदारीत नाटकुळेय लिखल्यात कला संपत नाटक स्पर्धांनी घेतला भाग जॉर्जी बुतेल नाटकान नटनाक जोडलां दुसरें इनाम फटकेरे पिरेस नाटक निर्देशनाक लाभल्या पयली प्रशस्ती कविताय लिखता कोंकणी टीव्हीचेर सादर केल्या फोकाना शिंकळ मांड सोबानाच्या कार्यांनी तशेंच सबार काजारा सोबानांनी केलां कार्यनिर्वहन वृत्तेन फॅशन डिझायनर नाटक क्षेत्राच्या अनुभोगान पोरनो जाल्यारी तरण्यास तरण्या नवऱ्या बरी सोपसो डेनीस बाब मोंतेर वामांजूर हांकां MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज असो वरेनर जावन मोगास आनी मानस स्वागत मागता आतां डेनीस बाब मोंतेरो हांणी मुखार येवचें आनी हांकां यादिस्तिका दिवन मान करतले MCC कतार हाचो उपाध्यक्ष बाब फ्रेडरिक डिसोजा देव बरें करूं डेनीस बाब मोंतेर आनी बाब फ्रेडरिक डिसोजा तुमकां आतां ही वेदी हांव परत सोडून दितां रिचर्ड बाब डिसोजा हांकां देव बरें करूं देव बरें करूं रोनी बाब अपुरबायन तुवें कार्य चलोवन व्हेल्ल्याक तशेंच आमच्या वरेनरांची वळख करून दिल्ल्याक आतां हांव आमचो प्रेसिडेंट श्री नवीन डिसोजा हांचे लागीं विनंती करता हजर आशिल्ल्या आमच्या सोयऱ्यांक एक यादिस्तिका दिवच्या खातीर फादर अश्विन कार्डोजा बाब एरिक जारियो बाब वॉल्टर नंदलिके बाबू लुविटी देव बरें करूं म्हणटा वैद्यर आशिल्ल्या सौर मानाच्या सैऱ्यांक तुमकां देव बरें करूं येणारा येतू हास्यांच्या संसाराक कुटुंबाच्या सोमेत पोटभर हासून दूख येत कुसाळांक पडतात पळे हांगा कॉमेडीचे पंच फुटतात आळे आता हास्याचे बॉम्ब MCC कतार कोंकणीचे सरदार करतात सदार कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज कोंकण मायेच्या सोर सुपुत्रांक सोर कोंकणी उलोवप्यांक सोर कोंकणी आयकोप्यांक MCC कतार हांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर चलच्या MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज हाका मोगाचो स्वागत मोगाच्यानो बायलांक दाळे गोवाचेर विश्वास बारीस उणें खंय एक फावटी एक गोवानी बायल रानांत चलोवन वता आसतना अचानक मुखल्यान एक वाग आयलो आनी बायलेक वाचोवच्या खातीर गोवान एक मूठ रेंवकान वागाच्या दोळ्यांक मारली आनी बायलेक बोबो घालून सांगलें धांव म्हूण सांगून आतां बायल म्हणटा हांवें काल्या देवाजे वागाक रेंव उडयल्ली तुवें जाय जाल्यार तूं धांव म्हूण सांगून मोगाळ विक्षकनो MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज हाच्या ह्या कड्यान आपल्या हास्य नाटकुळाद्वारे आमकां हांसूंक आनी खुशी करूंक मुखार सरल्यात दी एक्सप्रेशन्स आनी हातूंत पात्र घेतात ऑल्विन अंद्रादे स्टीवन लुवीस आनी सुजाता अंद्रादे हाका संगीत दिलां अविनाश वळूर आनी व्हिडिओग्राफी केल्या आशिष अंद्रादे आनी प्रदीप बारकोर हांगासर आसा एक गोवा बायलेचें जोडें गोवाक दोळे दिसनात आनी बायलेक कान आयकनात हांच्या मदलें संभाशण कशें चलता हें हास्य रुपारांनी प्रदर्शीत केलां आनी आतां आमच्या मुखार येतात दी एक्सप्रेशन मेरे ताम लागला पियो किल्ले उदा काढ मेरे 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 ताण लागला मुझे कष्ट पळया म्हाका दोळे दिसना म्हज्या बायलेक
बोमारन म्हजो गळोच पडून गेला मेरे ये मेरे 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 तू काही धावते सेबा तू काही धावते ताण लागला पियो गेले उदाक दे ताण लागला पियो उदाक दे तुका मजी कंत नका मजी चहा पिऊन झाली तुझ्या लगी चहा पेले कोण विचारला साहेबिने म्हाका ताण लागते असा उदाक दे ताण लागता उदाक दे राम राम कितले बोमारला रे ऐकाना दोन्ही कान ऐकाना की बोमार तुझो गळो फुटून गेलो हा बोस रे पिया पियता बोस बोस पिया पियता बोस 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 पिया पियता हाँ कर दी पियता हाँ कर काले से बिड़े काले का करते हाँ करे ये काले वक्त गोडच असता ते गोड असतंय पियो खुदा के चल कोडबडे वाका देतात से बिड़े खुदा के चल वाका देतात एक वर निदे पूरा समाधान पियो खुदा के चल रे मका ते स्पोकलेचे वाकात गेले म्हणजे टाळ्याक अजले कोण आहे बाबर मोर्चा बा मेरे फोन आयलो यो काय काही धावते फोन आता इतके वेळ किती डॉक्टर फोन करी जे घेता फोन करते ना फोन आयलो झाले करते हॅलो हॅलो ये चार्ल्या बाचे गर्गी मग विचारलं बच्चे घर हांव तुमच्या फिरगेचो विगार उलोवन आसा बसव द्या देवाचे बेसांव हांव म्हणल्यार नवोच वर्ग जावन हांगासर आयलां वैगी पद तशें जावन फिरगेच्या सर कुटुंबाची हांव भेट दिवनच आसा वैगी पद तशें आज हांवें तुमच्या घरा येवचें म्हूण चिंतलें आमगे बघी पद तुमी आतां घरा आसात गी वय पद वय घरा आसा आम्ही घरात जायचे पद काही वेळचे तशें जाल्यार आतां हांव थोड्याच वेळान तुमच्या घरा येता वैगी पद रे तशें जाल्यार तुम्ही आता खंय आसात पद रे हांव आतां कोणागेर हांगा जानेट बायगेर आसा वैगी तशें जाल्यार तुम्ही आत्ता येतात पद जाय ओके बा आता तू काही सुटलंय साहेब ते पाच रुपये काही पाद्रा बेता साहेब पाद्रा कोरोना नाही ते का येते दिवशी बुरकी आणि बाईले सोड इतल्या पैकी काले झाले केल्ला हप्त्यात आमगेले आज वेळ असताने ससऱ्यांचा विषय अय्यो! हे सम्या लात्रा कोरोना. निरंतर प्रकाश त्याचे फंकून दे तो कोरोना. समाधाने तो विषय बोलते. मोरोना बापरे. अयो अजले कडे पडून काढते हे, पात्रा बाईला साहेब फादर ये फादर बेसन दे फादर देवाचे बेसांव ये फादर ये कशा बसा आसा? फादर बसा बसवून द्या फादर बसवून द्या फादर तयार फादर बसवून द्या फादर देवाचे बेसांव फादर बसा फादर बसा बसा फादर बसा उदा घटना फादर उदा इल्लेशे होऊन आसोली होऊन आसोली फादर बसा फादर बसा इकाल बोला आवाज नारळ पडलोय नागलच पडलो आसतलो आवाज झालो पडे तो फादर बसा फादर तुम्ही बसा फादर बसला की बसा ए उदा काढ से बेडे उदा काढ फादर होऊन घे सून ना फादर सून ना पहिला गवंडाचा बुद्धा सांगता फादर उदा केलेत की चार्ल्या बा हा सांगा फादर तुका डोळे दिसाना ना फादर तिका कान आयकाना एक चुरी ऐका ना फादर तुम्ही दोघांय कशे जी येतात काले करचे फादर देवान आमकां कशे कश्ट दिता तशें आमी सोशिले न्ही गे फादर देव आमकां कशें चलयता आमी तशेंच चला दे फादर आमकां दुसरें कांय आमचो करूं दिसपडतो ग्लास आणि आमोरी नाका
आंबरी नाका आतां आमी इल्लेशें उलोवया पहिले कांतार घे मोरे क्रिस्ता अय्यो. आमोरी नाका कांतारी नाका आतां आमी इल्लेशें उलोवया आता आतां नका आतां घे. कांय नाका आतां कांय नाका निट्टी राव बेरो हात जोड नाका निट्टी राव ताका कळा ना फादर ऐका ना ऍक्शन करीचे अळे निट्टू बारो निट्टू बारो हा, हा. निट्टू बारो राव, राव. अळे निट्टू बारो निट्टू बारो निट्ट अय्यो काय गेलं आंकर हा? आंकर काय करचे तू निट्टू बारो गॅस आयलो मिळेने यो म्हाका गॅस येवना सय मिणे फादर हाका एक समजूया फादर व्हेरी वेल गॅस प्रॉब्लेम न्ही तुजे वकातले फाटीवर आता नका घे. आतां नाका नाका. देवानंद सुरा काजी काले करचे फादर एक चुरी ऐका ना फादर बॉमर पुरो जाता काले बरयता पियोन आमकां हांगा कांय तोंदरे नात म्हाका म्हज्या कुड्ड्या घोवाचे एक रगडे म्हूण सोडल्यार आनी कांय तोंदरे नात पळया तो सकाळी ताव रात एका मुल्यार बसल्यार मोनके देंवचारा बरी बसता एक मुद्दार उलयना पळया एक मुद्दार काले उलयता फादर ते काले उलयता हांव सगळो दीस उलयता ताका एक चुरी ऐका ना हांवें काले करचे फादर वय एक मुद्दार उलयना पळया तुमच्याकडे कसो उलयता पळया तशें म्हणना टीव्ही घाला रे टीव्ही पुढे समस्या आहे तेही पाड झाला खाली चित्रां येतात एक सुर आवाज येवचो फादर टीव्ही समा आसा टीव्हीचो वॉल्यूम हांवें कितलो चड केला म्हळ्यार आमच्या घरचे पाक्याच्या नळ्या परत उडोवन गेला तितले सोड शेजारची भुरगीं पुराय येवन म्हजे लागीं गालाटी करता टीव्हीचो आवाज चड जालो म्हूण आतां भुरग्यांक बरीचे चोवे वय फादर वय आमचे फोन सामाना आमगेर एकलो सगळो वेळ धांवचे फोन उखलूनचे हालो करचे आनी दवरूचे काले उलयता फादर ते आमचो फोन समा आसा फादर भुरगीं दिसाक 2-3 फावटी फोन करतात आनी म्हजे लागीं उलयतात आमची भुरगीं मस्त मोग करतात फादर तशें जाल्यार सदां फोन करतात पूण आख्खा आयकना आना सांगचे फोन डेड जाला म्हणचे फादर चारल्या तुमकां त्या देवानंद सुरा काजी म्हाका अंतू त्या देवानंद राखायचे हात जोडून की बेन दिसता फादर हात जोडले कुठले ते मागण्या सुरू करतात फादर म्हजे दोघे जण भुरगीं बायल्या गांवांत आसात वय म्हजो मालगडो पूत अमेरिकाचे थंय तो ट्रॅफिक पोलीस अमेरिकन ट्रॅफिक पोलीस ना फादर ट्रॅफिक पोलीस नाही फादर तो शिप्पर कॅप्टन तो ताणे एक फोटो धाडलो काही तांतू ते कॅप पुरा घालून फोटो घाला न्ही आणि ते पळोवन ट्रॅफिक पोलीस म्हणचे फादर वय आनी म्हजो दुसरो पूत ऑस्ट्रेलियाचे ऑस्ट्रेलिया तो कितें करनासा तो कितें करनासा म्हूण तुमी विचारू की पुरो तो ऑस्ट्रेलिया बरे करून टायपिंग आनी पुरा करता तो बरो टायप रायटर ओ टायपिस्ट बारी सोबीत तो टायपिस्ट नाही फादर तो सॉफ्टवेअर इंजिनियर आणि ते कीबोर्ड पळोवन बसा टायपिस्ट म्हणचे आमचे असलेच फादर हे बसा फादर बसा फादर तुम्ही आमच्या इकडे एक नवेच आयिल्ल्यात म्हाका तुमचे नाव बतू ना फादर म्हजें नांव फादर टॉमास कले मास टॉमास ना फादर आमगे मास करू ना कोणे हाडचे मार्केटीक वचून ताका डोळे दिसना म्हाका तांगताय तरकारीच केला फादर तरकारीच केला म्हजें नांव टॉमास म्हणलें ओ तुमगेर मास केला तुमगेर करचेन सबा तुमगेर बाटलर आसा तुमगेर केन्नाय मास केला रे चलता आमकां तशें तू त्या पाद्राबाचो जीव खायना कसं म्हणे फादर बेजार कर नाका फादर बसा बेजार कर नाका फादर चल्ले बा तुमकां हांगा खाणा जेवणाक कांय तोंदरे नात न्हू फादर देवाच्या दयेन
खाणा जेवणाक कांय तोंदरे ना फादर ताका काने कांय काना सोडल्यार बारी बरें रांदता फादर देवाक त्या विशय ते कळर गा बारी बरें रांदता फादर संता मरिये देवाची मये आम पप्पा खाती आमोरी नाका आता करा आता करते नका गे हांव गेल्या उपरांत तुमी दोगांय मागणे करते रावा हांवें ह्या घरा हात जोडीचे म्हणना फादर ताजे मागणे सुरू जाता सांगा फादर चरल्या बा तुमचे दोगांयचे कश्ट हांवें बुद्ध म्हज्या दोळ्यांनी पळयले वय फादर तुमकां एक विशय सांगया म्हणून हांव आयिल्लो सांगा फादर सांगा तुज्या भुरग्यांनी म्हाका फोन केल्लो वय गी फादर म्हज्या पुतान फोन केल्लो गी फादर म्हज्या मलगड्या पुताक दोगा भुरगीं फादर वेरी बॅड तूं कितकेशें वगरा 5 नाही दोगा भुरगीं फादर वेरी बॅड तूं कितकेशें तोंड दापून वगरा चिके उलोवंक म्हणी सोडसय पेडे चिके थंड राव फादर तुम्ही सांगा चरल्या बा तुमच्या भुरग्यांनी म्हाका फोन केल्लो तांकां तुमच्या विशयान मस्त खंत आसा वय फादर तांकां आमचेर मस्त मोग आसा तशें म्हणून तांणी तांचे काम आनी सोडणं आमच्या सांगात रावोंक जाता गी फादर तांणी तांचो फुडारी पळयचे तांच्या भुरग्यांचो फुडारी पळयचे न्ही गी फादर तशें जाल्यार तांची कांय चूक ना फादर ती आमची मस्त मोग करतात फादर मस्त मोग करतात चरल्या बा आमच्या इगर्जेंत एक वृद्धाश्रम आसा थंयसर सिस्टरां बरी करून पळयतात थंयसर तुमी दोगांय येवन रावशात तर आमची सिस्टरां बरी करून पळयता गे फादर आमी ल्हानपण वाडोवन आयिल्ले हे घरदार सोडून आमी आश्रमाक वचूंक जाता गे फादर अरे चरल्या बा आमी एक नाल्यार एक दीस हे घर हे आस्त बोदी पुरा सोडून वचोंकूच आसा तशें म्हूण आमी हांगा कश्टांनी रावोंक जाताय आदल्या फावटी म्हजी दोनूय भुरगीं गांवांक आयिल्लीं फादर 2 म्हयने रावून गेल्लीं फादर वेरी बॅड तूं कितकेशें वगरा कोण दापून वगरा तशें वगरा फादर म्हाका दोळे दिसना हांवें हांगा आसल्यार एकच आश्रमांत आसल्यार एकच म्हाका कांय फरक पडना फादर पूण म्हज्या बायलेक फरक पडटा ताणें ह्या घरा भुरग्यांक जल्म दिला भुरग्यांक ह्या घरा व्हड जावचें पळयला आनी ह्या घरा वयर ताका मस्त मोग आसा ते खंय म्हणी ह्यो घर सोडून आश्रमाक वचपणार ते खंडीत वाचना फादर ते खंडीत वाचना म्हज्या दुसऱ्या पुताक एकच मेरी बाय एक जावन दी 5 जावन दी तूं कितकेशें तोंड दापून वगरा मदें मदें उलयनाका वगरा उलोवचें नाका वगरा चरल्या बा सांगा फादर तिका हांव समजोवचे प्रयत्न करता ती खंय म्हण येवन रावात म्हणल्यार तूं येवंक तयार आसाय गी फादर हांव आश्रमाक येवंक रेडी आसा फादर पूण म्हज्या बायलेक तुमी समजोवन ते खंय म्हणे आश्रमाक येवंक ओपलें जाल्यार हांव खंडीत येता फादर हांव खंडीत येता पूण ताका समजोवची जबाबदारी मात्र तुमची फादर तुमची जाल्ल्या बा तिका समजोवचे हांव प्रयत्न करता जायत फादर जायत मेरी बाय ओ मेरी बाय तिका कशें समजोवचें मेरी बाय ओ मेरी बाय पिशीन यो हांवें सांगचें आयकता म्हजी नात्रां बरी सोबीत गुळ्या बरी आसात फादर मेरी बाय कितकेशें तोंड दापून वगरा आतां हांवें सांगचें समाज चीत दिवन कान दिवन आय उलोवचें ना समाय अळे आमच्या इगर्जेंत एक वृद्धाश्रम आसा थंयसर ताणें आनी तुवें येवन सांगात रावलें जाल्यार आमची सिस्टरां बरी पळयतात होय गी फादर म्हज्या घोवा कडेन विचारलें वय म्हज्या लागीं विचारला तो येवंक रेडी आसा ताणें सांगलें तुवें येता जाल्यार तो येवंक तयार आसा पयशे भरूंक आसा ते पयशे दिवंक नात पयशे तुमच्या पुतांनी दिवन धाडटा म्हणला होय गी फादर ताणें येवयेत गे ताणें येवयेत तुवें येवयेत दोगी जाणांनी सांगा रावयेत होय गे तशें जाल्यार आमच्या दोगांयचें नांव बरया फादर आयकले तूं येते खंय सुटलें मेरी तूं ल्हानपण तुज्या भुरग्यांक हांगा जल्म दिवन तांकां ह्या घरा वागोवन तांचो बरो फुडार पळोवन हांसोन खेळून आसलें हें घर सोडून हांसोन सोडटा खंय सुटलें तूं
निक्की मोगाळ विक्षकानो दी एक्सप्रेशन पंगडान तांच्या नाटकुळ्या दारवी आमकां दादोशी केला पूण आमचे वरयणार कितले दादोशी जाल्यात म्हण तांचे तावन समय आयकोवया तर आतां पयलें बाब स्टॅनी आल्वारेस ह्या नाटकुळ्या विशीं आपली अभिप्राय उसारतले. एक्सप्रेशन्स तुमचें प्रदर्शन बरें लागलें. सजवणी वेदी सजवणी सेटिंग कितें आसा तें म्हाका भोव खुशी जाली. कॅमेरा वर्क बरें आसलें पूण एक 2 कडेन फ्रेम कट जाल्या पूण तें सोडल्यार उरले कडेन कॅमेरा वर्क बरें जालें. हांव सुखी सोदतलो तुमच्या नटनान जावं दी वा हेर विभागांत सुखी सोदतलो. खंय पर्यंत म्हळ्यार ती प्रायवंत स्त्री वोकात दिता आनी पाद्रा पाटी धाडटा. हांवें चिंतलें आतां ती तशीच गुडती घालता म्हणून पूण तिणें तितलो मायन्यूट विशय ते वोकात पाटी बोतलीक वतून गुडती घाली. म्हणटा आसतना तुमी भोव बरो अभ्यास केला आनी भोव बऱ्या रितीर हें प्रदर्शन केलां. तुमचें बरें जावं. उल्हास तुमकां. देव बरें करूं. बाब स्टॅनी आल्वारेस तुमकां. आतां बाब डेनिस मोंतेर आपली अभिप्राय उसारतले. एक्सप्रेशन्स पंगडाक परबीं बारी सोबीत करून तुमनी नाटकळो बांदून हाडला. ते गांयचें नटन बरें आसलें. वेदी सजवणी बारी बरी आसली. अरे विशय समा आसले पूण एक मात्र सगळ्यांत नाटकुळ्यांत पंचस्मात आसोंक करचें तसलें एक विशेश म्हणून कांय नासलें पूण तुमच्या नटनांत तुमी कितें जाय तें भरपूर दिलां. पूण आश नाटकुळो म्हणटाना थोडे पंचस गरज आसले म्हूण म्हाका भोगलें. न्हय तर उत्तम नटन उत्तम प्रदर्शन. देव बरें करूं. बाब डेनिस तुमकां. आतां आमचो अनेक वरयणार बाब डोल्ला ह्या नाटकुळ्याची वरवणी करतले. एक्सप्रेशन सगळ्या जाणांचे अभिनय बारी बरो जाले. म्हज्या दाव्याक आनी उजव्या कडच्या जड्जांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे वेदी तुमी तें सेट केल्लें बरें जालां. आनी तें सोड न्हू केप्पो आनी केप्पी सांगात एक पाद्राबू एक ल्हानशा कुटुंबांत भुरगीं बरा बैल्या गांवांतात तांणी हांगासर काडचे कश्ट दोगांय जाणांनी आनी हें तांचें अभिनय भारी म्हाका रुचलें. आनी हांव तुमकां परबी पाठयतां आनी मुखारी असलेच इल्ले बरे कॉन्सेप्ट आणखी हाडून लोकांक जादूशी करचे म्हणून हांव उपकार मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाब डोल्ला तुमकां ह्या नाटकुळ्या विशीं आपले अभिप्राय उसारल्या खातीर. मोगाळ विक्षकानो आमच्या तिनी वरयणाऱ्यांची अभिप्राय हांवें आयकली. आज आमकां हांसोवन दादोशी केल्ल्या दी एक्सप्रेशन पंगडाक MCC कतार देव बरें करूं म्हणटा. आनी MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज ह्या स्पर्धेंत तांकां सोर बरें मागता. जर तर तुमी येदोळी MCC कतार हांच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करुना तर दयेकन सबस्क्रायब करचें. तशेंच MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज ह्या स्पर्धेच्या सोर पोशकांक सहपोशकांक आनी मुख्य पोशकांक देव बरें करूं म्हणटा. तर मोगाळ विक्षकानो परत मेळया मुखल्या आयतारा विक्षण करूंक MCC कतार ग्लोबल कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज थंयसर आनी एक पंगड आतुरायेन मुखार सरतलो. आमची आशा थांबोवंक आपल्या हास नाटकुळ्या द्वारे तेदोळ पर्यंत आदेवस तुमकां. देव बरें करूं. पडटात पोळे हांगा कॉमेडीचे पंच फुटतात आळे आता हास्याचे बॉम्ब. MCC कतार कोंकणीचे सरदार करतात सदार कोंकणी कॉमेडी चॅलेंज. Main sponsor Chetan Norona and Family Doha Qatar. Associate sponsor Space Contracting and Transport. Co-sponsor Nelson D'Souza and Family Doha Qatar.